भारतवर्ष का भी यही भविष्य है। यहाँ एकता एकता की बात करके बहुत देख ली, वो एकता पे निबंध भी बड़े लिखे गए, नारे भी बहुत सारे बने, उससे कुछ हो नहीं सकता क्योंकि वो दिशा ही नहीं थी ना, कोई दिशा नहीं। तो हमको ये एक बार इसका मूल्यांकन तो करना पड़ेगा कि गलती कहाँ हो रही। इतने सालों में, इतने वर्षों में, सैकड़ों वर्षों का इतिहास है, वही खूनी इतिहास, रक्त रंजित इतिहास, संघर्षों का, उत्पाद का इतिहास। और जो हम प्रेम भाईचारे की कहानियाँ लाते हैं वो भी कई बार बहुत सतही होती है और हम उसके मूल भी नहीं जान पाते कि अगर गांधी जी में वो एकत्व एकात्मकता जागी, विनोबा में वो जागी, डॉक्टर लोहिया में जागी, रविंद्र बाग में जागी, उसका मूल स्रोत क्या था? वो कैसी साधना थी? रविंद्र जीवन की साधना, निर्मलता की, निष्कामता की, सेवा की, प्रेम की, करुणा की, सब जीवों के प्रति करुणा, वहाँ वो फिर एकत्व प्रकट हुआ, सिद्ध हुआ। हम उस मूल साधना में नहीं जाते, ऊपर ऊपर समझते गांधी जी के तो ऐसा वक्तव्य है, कुछ ऐसा सोच के मन से दिमाग से बोल दिया होगा, अरे नहीं वो बहुत गहरी साधना है। तो ये हम समझ सकें, इसलिए निवेदन करते हैं आप सबसे सशरीर उपस्थित न होने का पुनः क्षमा मांगते हैं। अपना यही निवेदन करते हैं कि भविष्य में कभी ऐसा संवाद का अवसर आए तो सदैव सशरीर उपस्थिति के साथ हम सत्संग करेंगे। आप सबने ये अवसर दिया अपनी बात कहने, इसकी एक बार फिर से बहुत कृतज्ञता और महात्मा रविंद्रनाथ केलकर का स्मरण करते हुए सबके प्रति प्रेम, सबके प्रति करुणा, सबका मंगल हो, सबका मंगल, सबका मंगल। वेगळं व्यक्तिमत्व आमच्या मागे उभे केलं की भारतीय संस्कृतायेचो अभ्यासक, चिंतक, आणि ताणें ताका रवींद्र केळकराक महात्मा म्हणलो. आणि फक्त आमी गांधीजीक महात्मा म्हणटाले, पूण गोंयांत भितर एक महात्मा जालो, कारण जाणें ह्या भारताचो फक्त गोंयचो कोंकणीचो विशय न्ही, ताजे भायर वचून भारतीय संस्कृती म्हळ्यार कितें आनी ही संस्कृती कशी घडल्या. आमकां सद्या बिगर हिंदू गाळी मारपाची संवय जाली न्ही, ते सगळे धर्म एक आशिल्ले, हे सगळ्या धर्मांतल्यान एक भारतवर्ष म्हणजे घडलें. हें जें पळय कितें परत परत आमच्या विचारवंतांनी, आमच्या बुद्धिवादी लेखकांनी सांगलें, ते वेगळ्या तरेन रवींद्र केळकरान कितलेशे 100 वर्सां पयलीं सांगून घेतिल्लें. आनी आमचे गोंयचें भाग्य म्हळ्यार कितें, आमी गांधीजीक महात्मा म्हणलो, ताजे नंतर काकासाहेब कालेलकर, विनोबा भावे, हे जे पळय कितें येदे व्हडले भारत घडोवपी जे पळय विचारवंत लेखक जावन गेले, आमच्या देशांत महात्मा जावन गेले, तांची गोंयची तांची सासाय गोंयान भितर रवींद्र केळकरान चलयली. हे केदो व्हडलो आवाड शशिकुमार शहा आनी आमच्या मुखार आज उक्त केलो म्हणून ताका पळय आनी पळय कॉन्टेक्ट करून हांगा हाडलो, तांचें हें उलोवप आमच्या मुखार दिलें न्ही, तांकांय हांव धन्यवाद दिता की तुमी विद्यापिठान आमचो हो एक वेगळो आयाम ह्या परिसंवादाक तुमी दिला, सो धन्यवाद. आनी तेंच तें रवींद्र केळकराक लक्षात घेयात, इतले सगळे जे पळय तुमी आज सकाळच्यान आयकलें, रवींद्र केळकर फक्त कोंकणीचो आशिल्लो, तो फक्त गोंयचोय नाशिल्लो, तो भारताचो आशिल्लो. आनी त्या नदरेन पळोवन गेल्यार न्ही, रवींद्र केळकर हो गोंयच्या सत्सद विवेक बुद्धीचो आवाज म्हणून तो पायटा. गोवा विद्यापिठान हो एक बरो परिसंवाद एकूण 2 दिसांची ही कार्यावळ आयोजीत केल्या आनी ती बरे भशेन केल्या. नांव पळयतालो, वेगवेगळे विशय, वेगवेगळे उलोवपी, तुम्ही बरे तरेन सगळ्यांक एकठांय हाडल्यात म्हणून तुमकां सगळ्यांत पयलीं म्हाका परबीन दिसता. आमचो विशय आसा रवींद्र केळकर, रायटर आनी फायटर. फाटल्यान बशिल्लीं सगळीं कोंकणी शिकपी पदव्युत्तर भुरगीं न्ही, म्हाका एकल्याक कोणे तरी सांगपा जाय, कोण तरी उबे रावात, तुमी म्हाका सांगात परिसंवादाची सुरवात करचे पयलीं रायटर, फायटर रवींद्र केळकर म्हळ्यार कितें. म्हाका 1 मिनटान तुमी कोण तरी उलयल्लें जाय, 1 मिनटान कोणें उबो रावन सांगात सांगात तुमची कॉलेजीची आनी युनिवर्सिटीची लज जातली, कोणे तरी सांगचें पडटलें. तुजें नांव कितें? रोहित मळगांवकर. हां, रोहित मळगांवकर. हां, म्हाका दिसता की रायटर फायटर म्हणल्यार की ते साहित्यीक आसले त्या प्रमाणे ते फुडें बाकीच्यांक न्याय दिवपाचें सुद्दां ते काम करताले. म्हणजे जे कोणाक अन्याय जाल्ले तांकां ते पोट तिडकेन दिवपा खातीर ते फायट करताले. व्हेरी गुड. आनी कोण आसा सांग? तुजें नांव कितें? तूं युनिवर्सिटीन शिकता? मुखेल भाग घेतिल्लो, ताकाच लागून तांकां फायटर हें नांव पडिल्लें. आनी
आनी मागीर जेन्ना तांचो इंटरव्यू बीन घेवप जातालो तेन्ना ते सांगताले की आपूण फायटर न्हू, आपूण रायटर अशें म्हणून तेन्ना रायटर आनी फायटर म्हणून. तुवें रवींद्र केळकराची पुस्तकां वाचलें? खंयची खंयची पुस्तकां वाचलें? एक नांव सांगल्यार हांव. तांचें हिमालयान वाचलां हांवें आनी तांचें उजवाडाचें सूर वाचलां. सामकें बरें, व्हेरी नायस. ताचे कडेन बरयलां. म्हज्या हातांत पुस्तक आसा सर्जकाची आंतरकथा. ताणें स्वता आपूण रायटर फायटर हे जे पळय ताणें स्वताची फोडणीशी पयशी केल्या तुमकां हांव एकच पॅरा आसा तो हांव वाचून दाखयता सगळ्यांत पयलीं. हांव लेखक न्हय, हांवें म्हाका लेखक केन्ना मानलो ना. लक्ष्मणराव बाकीबाब मनोहरराय पंडीत हे लेखक, हांव तांचे जातींतलो न्हय. बरोवं मागीर हांव कितलेंय 2 इंग्रजी उतरांचो आदार घेवन म्हणीत आयिल्लो, हांव कोंकणीचो रायटर न्हय, हांव कोंकणीचो फायटर. तरणेपणांत पावल दवरलां तेन्ना लोहियांच्या प्रभावान आयलो. गोंय स्वतंत्र जावंक जाय म्हूण ध्यास घेवन बशिल्लो. आरंभाक जांकां हांवें म्हजे लिडर मानिल्ले ते म्हजे तकलेंतल्यान पडले म्हूण उपरांत म्हज्याच उजवाडांत म्हजी वाट सोदूंक लागलो. 14 वर्सां हांव ह्या वाटेन चल्लो. गोंयच्या सुटकेच्या गोवर्धन पर्वताक हांवें म्हजो तोणको तेकयला. गोंय स्वतंत्र जातकीर ताजे नकाशा वयलें नांव पुसून काडपाक घरचे भेदी आनी भायले चोर मुखार सरले तेन्ना तांचे आड झुजपाक फुरफुरून आयलो. ह्या झुजांत खूब जाणांनी आपलें रगत आटयलां. हांवें म्हजें आटयलां. गोंयाक गोंय म्हणून दवरपाक म्हजेंय हातबोट लागलां. हें म्हत्वाचें वाक्य. गोंयाक गोंय म्हणून दवरपाक म्हजेंय हातबोट लागलां. ज्या भाशेक लिपी ना, व्याकरण ना म्हणून महाराष्ट्रांतले व्हडले व्हडले विद्वान हिणयत आयिल्ले ते कोंकणीक आयज जी सुवात मेळ्ळ्या ती तिका मेळची म्हणून हांवूय वावुरलो. न्हिदो खळयल्यार म्हजें खरें योगदान तें हें अशें हांव मानीत आयलां. हांव रायटर जालां तो म्हज्यातल्या ह्या फायटराक लागून. कोंकणीक तिजी हक्काची सुवात जोडूंक दिली म्हणून भागना. तिका साहित्याच्या नदरेन तिच्या भयण भासांचे पंक्तीक व्हरून बसोवंक जाय. देखून तिच्यात जें ना तेंय तुवें तिका दिवंक जाय. हें म्हज्यातल्या फायटरानूच म्हाका धोमशीत सांगलां. तांचेच हे धोमशणेक लागून हांव बरोवंक लागलां. हांव निखटो रायटर न्हय. म्हाका कोणें रायटर म्हणिल्लोय म्हाका आवडना. तूं समजता तो तूं न्हय, होच तूं अशें तो सांगूंक सोदता काय कितें अशें म्हाका दिसता आनी म्हाका वायट दिसता. पूण कितें करूं, लोकां मुखार खासा म्हज्या सांगात्या मुखार लेगीत म्हजी प्रतिमा उबी जाल्यार ती रायटराची, लेखकाची. तीच म्हजी खरी प्रतिमा अशें म्हणचें पडलें ना. उपाय ना. देखून हालींसराक हांव लेखक न्हय म्हणपाचें सांगपाचें बंद केलां. हेमोबाय, तुज्या मनान जे पळय कितें रिफ्लेक्शन्स आयच्या दिसा जे पळय आयल्यात, तूं परिसवादाक आयला, रवींद्र बाब वचून एक दशक केला. ताचे नंतर एक नवी पिढी आयल्या जी रवींद्र केळेकाराक पळोवना. रवींद्र केळेकाराकच कित्याक ताणें पळय आपले पळय एक वैचारीक वारस म्हणजे माधवी सरदेसायकच पळोवना आशिल्ले लोक हांगा आसात, कितलींशीं भुरगीं आसात. तुज्या मनान रवींद्र केळेकार रायटर फायटर म्हळ्यार कितें प्रतिमा उबी जाता सगळ्यांक तुवें सांगचें. रायटर आनी फायटर हो मंत्र आमकां रवींद्र बाब केळकारान दिलो. रायटर आनी फायटर हे म्हज्या मतान आनी म्हजेर जो प्रभाव जालो तांचो ताजे वयल्यान ती एकाच नाण्याची 2 बाजू. फायटर स्पिरीट आसल्या शिवाय रायटर जावन वचो आनी फायटिंगाची गजाली जावं क्रांती बंड हाज्यो गजाली आमी समाजाक दाखयल्यो ना, समाजाक आमकां हाडले ना जाल्यार तो रायटर जावन वचो. हें आमी रवींद्र बाब केळेकाराच्या हातूंतल्यान विचारांतल्यान न्ही तो आमी जर जेन्ना पयलींच जेन्ना आमी रवींद्र बाबाच्या घरांत पावले तेदेवा तांचे जे विचार म्हणजे तो आमकां थंड बसूंक दिनाशिल्लो. कित्याक खूब आयकलां आतां प्रॅक्टिकली कांय गोश्टी उलोवया की तुमकांय बऱ्याक पडटलें. थंड बसपाक दिनाशिल्लो. तो कशें कान बीन पिळटा तशें पिळटालो. म्हणजे अशें दिसतालें एक फावटी की दुसऱ्या फावटांनी वचप ना रवींद्र बाबाय. पूण आपशींच आतां कशें राजू बाबान म्हळ्यार तुमी मेगी कशें वतले आमकांय मेगी रावपाचें नाशिल्लें. तांचे ते विचार जे आमी जे कानार पडटाले तातूंतल्यान आमकांय दिसतालें आमी अशें रावपाचें काय म्हणून. रवींद्र बाब जर जितलें उलोवंक शकता आनी इतलें सांगपाक शकता आमकां आनी आमी प्रॅक्टिकली कांयच करचें ना काय म्हणून. आनी तातूंतल्यान आमची घडण जायत केली.
रवींद्र बाबाचे घराचे पायऱ्यो चडपाक आमची हे मन अकस्मात न्ही पूण ह्या विचारांतल्यान आकर्शीत जायत गेले. आयज सकाळच्यान आमी रवींद्र बाबाच्यो गजाली आयकतात, खुबश्यो गजाली उरल्यात. ताजे महाभारत टायप एक व्हडलें पुस्तकां जावपाक शकता. म्हणजे प्रत्येकाच्या नदरेंतल्यान वेगवेगळो रवींद्र बाब अशें तांणी आपले विचारान मांडले. तशें ते आयकतना आनी कितलेशेच विचार निर्माण जातात. अशे तरेचें तें व्यक्तिमत्व आशिल्लें. रायटर इज टू बी अ फायटर अशें रवींद्र बाब म्हणटालो. रायटर टू बी अ फायटर, रायटर मस्ट बी अ फायटर. हे सगळे कॉइन केल्ले ही उतरां रायटर आनी फायटर हातून जातात. म्हणजे तुमी कशे प्रकारे ते करूं शकतात ते पळयात. पुणून स्वस्थ वचपाक दिसनाशिल्लो इतलें खरें की उचंबळीत करून दाखयताले. फक्त रायटिंगाच्या बाबतींतूच न्ही पुणून जंय कितें समाजान घडटालें, जो कितें अन्याय घडटालो, बायलांचेर म्हणया हाजेर अत्याचार अन्याय जाताले तेन्ना तूं विचारलो तुमी हो कित्याक जाता. तूं मुगो सर्वसाधारण उलयता अशें म्हाका दिसता. आमकां एक स्पेसिफीक मेळटा लोकांक कोंकणी प्रजेचो आवाज. हे व्हडलें आंदोलन जाल्लें, हिंसाय जाली आनी मोठ्या प्रमाणाचेर लोक एकठांय आयले. नेतृत्व तुजो घोव म्हणटा तो पुंडलीक नायक कडेन आशिल्लें. सो तूं सामकें क्लोज हें सगळें तूं पळयतालें. रवींद्र केळकाराच्या घरांत सुरवातेच्यान बसका जाल्या. म्हाका थोडे भितर सांग लेखकाचे फायटरनेस ह्या आंदोलनांत तुका कशें दिसलें? जे लेखक बरयताले त्या वेळार तेन्ना सृजनशील लेखन बरयताले. सृजनशीलता आशिल्ली म्हणजे मनरिजवण म्हणया जावं एक समाजाक प्रबोधन जावचें तशें. पूण अशे तरेचे भितरल्यान किंवाटून आयिल्ले हें नाशिल्लें. त्या सगळ्यांक जागृताय हाडपाचें आनी जागे करपाचें काम रवींद्र बाबान केलें हें हांव म्हणटा. जो मनीस ताच्या घरान वतालो तो हें चैतन्य घेवन भायर सरतालो की आमकां हें जावपाकूच जाय, आमकां हें करपाकूच जाय. हें तुमी म्हणटा तशें कोंकणी प्रजेचो आवाजान पयलीं थंड आशिल्लें एकदम इतलें उग्र स्वरूप घेतलें. आनी हांव प्रॅक्टिकल हातून येता की आमी थंयच्यान सावयवेरेच्यान उळवेच्यान पिरवाळाक येवप. रात जाताली, खूब रात जाताली, खूब गजाली आयकूं येताली. पूण फातर मारपाक रावताले आनी फातर मारल्याय बी आमच्या स्कुटरीचेर मारल्या, आमकां मारपाक आयले, खूब जालें. हिंसेचें जेन्ना जातालें तेन्ना रवींद्र बाबाच्या मनांतलें मनीसपण जागे जातालें. अरे फातर मारलो, पुंडलिकाक काय जावना मग, देवाक काय जावना मग, अशे तरेचे एक भावनीक हें आशिल्लें पळय तेजे वेळार येताले. आनी तो रोखडो विचारून येताना फोन बीन तशें नाशिल्लें. एक कार्ड येतालें, हेमा कशें आसा, पुंडलीक कसो आसा. अशे तरेची जी ही मनीसपणाची आशिल्ली ती रवींद्र बाबा मदीं आशिल्ली, जी आयज आमकां पळोवपाक मेळना. म्हणजे अशें हें जालें आसतलें, हें जालें आसतलें, इतलें हाजेर पावना. पूण तेन्ना जे हिंसक मोडपण घेतले आनी इवन रवींद्र बाबाच्या घराचेर सुद्दां फातर मारले, सगळें जालें. रवींद्र बाबा कितें कितें मोडलें हिंसायलें खूब म्हणजे खूब जालें. आज आमी म्हणटात ते सगळे गजाली आमी विसरपाक जायना. रवींद्र बाबान खूब सोंसलां, रवींद्र बाबा खूब भोगलां की ताच्या घराचेर हें केल्लें, आमच्याय घराचेर केल्लें आनी सगळे कडेन हिंसाचार मातिल्लो तेन्ना. पूण तरी आसतना ताची एक काळीज सांगताली हे तरी हें जायना मू. आनीक एक बात तुका आनीक प्रश्न विचारलो. रवींद्र केळकर जेन्ना कोंकणी प्रजेचो आवाज जेन्ना सगळें भार आशिल्लें आनी हिंसाचार जावपाक लागलो तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लें, प्रताप सिंग रणजीत सरकार हारपाक लागलें. अशे वेळार काँग्रेसचे कांय कोंकणीक लागीं आशिल्ल्या लिडरांनी प्रेशर हाडपाक सुरवात केली की आंदोलन फाटीं घे. तें जालें. पूण रवींद्र बाबा मदीं एक धाडस आशिल्लें. रवींद्र बाबा कोणाक बीड मुरवत जरी भियेनाशिल्लो. रवींद्र बाब डायरेक्ट सीएमाक जावं हाका फोन करून सांगतालो हें चलता तें हें कितें चलयलां तुमी हें सांगतालो. आनी जे काँग्रेसचे मनीस तुमी म्हणटा तशे लागीं आशिल्ले थ्रू तांचे वतीन सुद्दां रवींद्र बाबान खूब हालचाली केल्यो. आमकां बेश्टी राजभास मेळूना, कोंकणी राजभास बेश्टी जावना, कोंकणी 8व्या शेड्युलांत बेश्टी वचूना. ताजे खातीर खूब त्रास जाले. आनी रवींद्र बाब एकूच मनीस असो आशिल्लो की तो हे सगळीं सुत्रां हालयतालो. अरे तो मतलो जो मंद आशिल्लो तो येवन कोंकणी भाशा मंडळाची पडटी ऑफिस थंड बसतालो. आयचो ताका उचांबळ दिलीप बोरकार नाशिल्लो. तुका उचांबळ करपाक रवींद्र केळकर हातभार लागलो. हांव म्हणटा तशें तुजें व्यक्तिमत्व जें पळय घडलां तें रायटर फायटर रवींद्र केळकारा लागून मेळ्ळां. रवींद्र केळकाराक हांव पयल्या फावट मेळ्ळो तेन्ना म्हजी पिराय 18 वर्सांची.
हांव धेपे कॉलेजीन म्हणजे 11वी मराठींतल्यान सोंपोवन 11वी पास जावन धेपे कॉलेजीन आयिल्लो आनी त्या वेळाचेर हांव मराठीवादी आशिल्लो कित्याक म्हजो व्हडलो भाव नंदा बोरकार जे कादंबरीकार म्हूण आसा तो मराठीवादी कित्या खातीर की ताचे मित्र पळय आशिल्ले ते माधव गडकरी मोहन रानडे आनी ते मराठी शाळा गोंयांत सुरू करपाचो प्रयत्न करताले आनी ताका लागून ताका ती मराठी दिसताले. पूण उपरांतच्या काळांत हांवें रवींद्र केळेकारा कडेन जेन्ना ताची वळख करून दिली रवींद्र केळेकाराक हांवें आक्षी आपयलो आनी थंय आमी एका दिसाचें सेमिनार घेतिल्लें आनी त्या वेळाचेर रवींद्र केळेकारान नंदा बोरकाराक इतल्या थंडपणान कोंकणी कशी जाय आनी मराठी कशी नाका आनी कित्याक नाका हें समजायलें आनी तेन्नाच्यान ताचो बदल ताणें केलो. आतां हांव 18 वर्सांच्या पिरायेचेर आसतना हांव विद्यार्थी चळवळींत हळू येवपाक लागिल्लो. त्या वेळाचेर तसो कांय मनशाचेर कितें आसता त्या काळाचेर एक भीड कशी आसता. एक म्हळ्यार हांव मराठी मिडियमांत आयिल्लो मनीस म्हाका इंग्लीश व्हडलीशी कळना कळटा पूण खंय चुकत काय म्हणून भंय दिसप आनी जो कोण इंग्लीश उलयता तो कितलो चुकता हें कळटा आसतना आशिल्लो असो. आनी ह्या वेळाचेर तुका जर मुखार सरूंक कितें तरी जाय तशें म्हजी घरची परंपरा मातशी वेगळे तरेची आसा. जेन्ना हांव 6 वर्सांचो आशिल्लो तेन्ना आमच्या घरांत पयले फावट एक MP आयिल्लो दिल्लीच्या ओम प्रकाश त्यागी म्हणून आनी तो त्या काळाचेर आमचे हें चलयतालो दयानंद सरस्वतीची आर्य समाज म्हणून चळवळ करताले आनी आमचे नंदाक ते मेळूं घेतालो आनी म्हाका तो दिल्ली व्हरपाक सोदतालो त्या वेळाचेर पूण हांवें सांगलें नाका ताका आमी व्हरूंक दिनात बी म्हणून तेन्ना मातशें अशें जालें. तर ती परंपरा आमच्या गोंयांत आशिल्ली पूण म्हाका जेन्ना खंय तरी कितें करपाची इच्छा आशिल्ली ती करपा खातीर हांव म्हजे मुखार एक नेतृत्व सोदतालो. वाचन म्हणजे मराठींतल्यान खूब जाल्लें तातूंत विवेकानंद हांव रवींद्र केळेकाराक लागून आयलो कित्याक तेन्ना विवेकानंद म्हणटकच तो एक स्वाम्याचें वाचप ना अशी बाकीचें वाचप अशें तरी आशिल्लें. जेन्ना हांव विद्यार्थी चळवळींत आयलो आनी कोंकणी चळवळी कडेन लागीं पावलो तेन्ना रवींद्र केळेकार म्हाका मेळ्ळो आनी रवींद्र केळेकार एकंदर व्यक्तिमत्व जर पळयत जाल्यार तो तागेर मृदुभाश पूण तातूंत एक खराय हें सगळें पळोवन म्हजे मुखार जे पळय नागेश करमली उदय भेंब्रे बी अशे तरेचे सगळें नेतृत्व आशिल्लें तांचे मुखार म्हाका हें उजो दिसलें आनी एक कालेर म्हणून आसता मनशाची आपूण ताका स्वताक जुळोवन घेता आयडेंटिफाय जाता. सो हांव ताजे भशेन तूं कपडे करपाक लागिल्लो. तुमकां जर ह्या म्हयन्याचो बीम जर पळयत जाल्यार पयले पानाचेर फोटो आसा तातूंत दिलीप बोरकार धवे कपडे सोदरो घालता तेवूय रवींद्र केळेकाराच्या तेन्ना हांव ते बरें आठवून बी अशें घालतालो आनी फोटो आनी दुसरे वटेन रवींद्र केळेकार चलता ताका ताच्या खांदाक काळो फोटो आसा आनी तेच कपडे आसा अशें म्हणटकच तुमकां ते कळटा ह्या बिंबाच्या हाचेर तुमकां कवराचेर पळोवंक मेळटलो. तर रवींद्र केळेकाराक हांवें पळयलो आनी रवींद्र केळेकार जसो उलयता तसो एक ऑब्जर्व करपाक लागलो आनी म्हजे भितर जी भीड आशिल्ली ती म्हाका रवींद्र केळेकारान काडपाक लायली. ताणें म्हाका वेगवेगळें वाचन करपाचें मराठी वाचन चड म्हणून सांगलें वेगवेगळ्या भाशेंतलें वाचन करपाक लायलें आनी हांव रवींद्र केळेकाराक बारीकसाणेन पळयत रावलो आनी 18 वर्सांचे पिराये पासून जेन्ना रवींद्र बाब भायर पडला तेन्ना पासून 45 वर्सां हांव रवींद्र बाबा कडेन सतत संपर्कान आसतालो. जे जागा सद्या म्हणजे रवींद्र सांगात म्हणून येता पळय ताजे वयल्यान तुमकां कळटलें. आनी रवींद्र बाब गिरीश हांगा आसा रोहिणी हांगा आसा ह्या ही तिसरी पिळगी हांव रवींद्र बाबा कडेन जेवण ताचे हातचें जेवण येवतालो. पयलीं हांव 18 वर्सां वतालो तेन्ना बाय रवींद्र बाबाची आवय आसताली ती बरी रांदून वाडटाली आनी आगोर करून करून हें करताली. मागीर गोदूबाय तशेंच आगोर करून करून वाडप आनी मागीर ताजे उपरांत तिसरी पिळगी रोहिणी तें पावले काय जेवन वच हें कर तें कर म्हणून आगोर करून हें करप. पूण रवींद्र बाबा उपरांत हांव येवपाचो आसा म्हणून एका जाग्यार बसत आशिल्लो भायर येवन पळयतालो पासय मारतालो करतालो आनी ताका कितें तरी सांगपाक जाय आसतालें तो तागेलो रियाज आसतालो. रोहिणी बाब हांव उलोवपाक वता हेतूय मागीर दिवप आनी घेवप जातालें. रोहिणी बाबाक रियाज करपाक आसतालो. आपूण जें कितें वाचता आपूण कितें बरयता तें कोणाक आयकून ताका घडोवपाक आसतालो. अशे तरेन रोहिणी बाबाक तेन्नाच्यान हांव पळयत आयलो आनी घडत रावलो आनी आज जो दिलीप बोरकार जो आसा पळय ते सगळे रोहिणी बाबाचे
सगळी शिकवण जी म्हाका दिल्ली ती वाचनांतल्यान आनी एक गजाल म्हाका सांगून दिसता आमी रोहित बाबाक रायटर आनी फायटर म्हणटात पळय ते चुकीचे म्हणटात. रोहित बाबा जसो अभ्यास करता आसतना रोहित बाबा फायटर म्हणटा मागीर आपूण रायटर म्हणजे आमी रायटर फायटर न्ही फायटर रायटर रवींद्र केळकर अशें म्हाका म्हणत दिसता. म्हणून त्या आता रवींद्र केळकराचो आमी पळयला एक लेखक रवींद्र केळकर एक लेखक म्हणून जेन्ना एक व्हडलो हें नासता न्ही ताजो एक मोठो प्रभाव आसता घर समाज भायर गांवांत. तुका रवींद्र केळकरा बद्दल कशें हें आशिल्लें की रवींद्र केळकरा बद्दल तूं तुज्यो भावना कितें जाता म्हणजे तूं मातशें एक दचकून आसता ताका काय तूं ताजे कडेन तूं म्हणटा चली सो चली म्हणटा पूण सगळे घरान म्हाका बरेंच आसतालें म्हणजे आजी माय सगळें आनी पूण तातूंत म्हळ्यार म्हाका मातसो दचक कित्याक तें म्हाका सांगूंक नकळो तशें पूण म्हाका हें जायना आशिल्लें फ्रीशें आसतालें अशें. आनी तातो हो फ्रेंडली आसतालो घरान काय तातो एक लेखक तो पूर्ण वेळ बरोवपी. हांवें ताका कसो पळयला की तो एक तर भायर पेपर वाचता किंवा आपले कुडीन बसून तो आपले पुस्तकां वाचप किंवा बरोवप. सो तुका तो तूं ताजे कडेन कितले लागीं तूं ताजे वताले कुडीन कुडीन वतालें ताका च्या बी दितालें जावं तेजें उदक बालदीन गरम उदक करून दवरतालें तें सगळें करतालें पूण हांव ताजे कडेन अशें फ्री उलयनाशिल्लें. आनी म्हाका एक सांग ताजो जेवणाचो वेळ सामको ठरिल्लो आसतालो न्ही काय बद्दल करतलो म्हाका ताका एक म्हळ्यार सारकें जेवण जाय आसतालें. आनी बाई पळय आशिल्ली ताजी आवय म्हजी आजी माय ती आसतना सामकें आमचें जेवण 12-12:30 म्हळ्यार तयार आसतालें आनी मागीर तशेंच करतालीं आनी ताका टायमार जेवण सगळें जाणांच टायमार जेवण घेतालीं तशें. तुका एक प्रश्न म्हाका विचारलो जो हांकां सगळ्यांक समजून घेवपाक आवडटलो रवींद्र केळकराक घर कोणें पळयलां आजवर भुरगीं तुमी सगळ्यांनी रवींद्र केळकराक घर पळोवपाक ना ताजो चलो गिरीश हांगा आसा उदक कृपाली नायकान एक गजाल सांगली की माधवीन ताका सांगिल्लें म्हणून की हें घर आपल्याक टॉलस्टॉयाचें हांवें दिलीपान रशियेक वचून टॉलस्टॉयाचें घर पळयलां तर ताजें घर कशें सांबाळून दवरलां आनी तें घर सांबाळपाक तुमचो गव्हर्मेंट सुद्दां खूब मदत करता. सो तुका माधवीन सांगिल्लें की अशें घर पूण तें माधवीन गिरीशाक सांगलें ना म्हाका पूर्ण खात्री आहा. गिरीश आपल्या मनांतल्यान गिरीशान पयलें घर केलां तें मुद्दम तुमी पळोवपाक जाय. एका लेखकाचें घर कशें आसता आनी ताजो चलो हें सगळें करता आपले पयशे खर्च करून आपलो सबंद वेळ दिवन ताणें ताजी सगळी एवॉर्ड ताजी पुस्तकां ताजी रवींद्र केळकराक घरांत कांय हजार पुस्तकां आसात. ताजो बापूय एक ख्यातनाम असो दोतोर आशिल्लो आनी गोंयांत आनी दिवाक काम केलां. ताणें ताजीच बापाय कडेन पोर्तुगीज आनी कितलेशे आंतरराष्ट्रीय भाशांतलीं पुस्तकां ताच्या घरांत आसा तितली न्ही ती सगळीं सांबाळून दवरप हें खूब मोठें काम कश्टाचें काम आनी तें ताणें केलां. हें घर पळयतकीर लोकांक कितें दिसता ना एक व्हडलो भाटकार हांगा रावता म्हणून ताजे कडेन भरपूर पयशे आसतले ताका आनी पयशे जोडपा खातीर दुसरें कांय करपाची गरज ना म्हणून तो फक्त शांतपणान लेखन करूंक शकता म्हणून. पूण म्हाका रोहित तुजे कडल्यान कळपाक जाय की हो जो पळय कितें समाजान भितर गैरसमज किंवा भ्रम आसा की रवींद्र केळकर खूब श्रीमंत व्हडलो भाटकार ताका इतले नाल्ल पडटा हजारांनी इतले ताका भात येता आनी ताका कांय करपाक गरज ना तें कितलें खरें तुमची भाटां आशिल्ली ती कितें केली भाटां आसात ती मुणकारांची मुणकारां पयशे खंयच्यान येताले फक्त गिरीशा कडल्यान खरें चलो रवींद्र केळकराक कांयच इन्कम नाशिल्लें आनी तेन्ना वर्तमानपत्रांत लेख बरोवपाक कोण पयशे दिनाशिल्ले. पुस्तकां कोंकणीची छापल्यांत एक लक्षांत घे कोंकणीची स्वताची प्रकाशन संस्था नाशिल्ली. अशे वेळार रवींद्र केळकरान आपल्यालें जाग प्रकाशन सुरू केलें जाग म्हयनाळें सुरू केलें आपले पयशे घालून. सो रायटर फायटरांत भितर तेंय येता एक भाशेची बुन्याद उबारतना स्वताची प्रकाशन संस्था कितें ना चल आपणे पयलीं रवींद्र केळकरान बरयलें वैचारीक लेखन करपी तो कितें कादंबरी ना कादंबरी जाली नाटक ना नाटक कोंकणी सगळं गोंय न्ही कोंकणी चवथी कास कोंकणी कोंकणी फुडें सरपाक जाय फुडें वयर वचपाक जाय हें मत सगळ्यांचें आमच्या जाणट्यांचें आशिल्लें. आनी तातूंत आमची शिबिरां जातालीं वेळंगा शिबिरां जातालीं वेळंगा
स्ट्रॅटेजी ठरोवपाक की कोंकणी कशी करप आनी तातूंत सांगपाचें म्हणल्यार हांव एकलेंच चली आसतालें. एक विक्टोरिया फेर्नांडीस आसताली ती केन्ना केन्ना येताली. मागीर आनी कशी संगीता परब याद जाता म्हाका निर्मला ताई आशिल्ली. आनी चली अशी कोण नाशिल्ली की फुडारपणान आपूण वतलें आनी कोण करतलें अशें आनी एक ग्रूप असो आमचो नाशिल्लो. आनी रवींद्र बाबान बी सदांच हें करप प्रोवोक करप हेमा तूं एक मेळटा हेमा तूं एक मेळटा आनी हाड करून. आनीक तातूंतल्यान कितें जालें की एक हळू करून आमच्या मदीं एक ग्रुपूच तयार जालो. आनी ह्या सगळ्यांक म्हणजे बायलांनी येवचें बायलांचें संघटन जावचें हे खातीर रवींद्र बाब स्वता आमच्या आतां मेळाव्यान बी येताले चित्रंगीचे मेळावे जाताले बायलांचे. त्या मेळाव्याक रवींद्र बाब आसतालेच सगळ्याचे म्हणून आपूण जमल्यार येताले कारण मुद्दाम आपोवपाक जाय जावं VIP म्हणून बसोवपाक जाय अशें हें केन्ना आतां गिरीशान सांगला तशें अशें हें ताजें केन्नाच नासतालें की सामान्य मनशा भशेन तो जातालो कित्याक ताज्या हातूंत ती फायटींग स्पिरीट आशिल्ली. आमी आतां म्हणटा आमी आतां उपमा दिता कार्ल मार्क्स आनी हें पूण ते कार्ल मार्क्साच्या हाजी सुद्दां मार्क्सिजमाचे गुण ताज्या हांवें पळयले खूब फावटी. म्हणजे सामान्यांतलो सामान्य जावन तो सगळ्यांक फुडें काडटालो. सामान्याची व्यथा समजून घेता सामान्याची वेदना समजून घेतालो. म्हाका कितें जाल्यार ताका दुखतालें अशें तरेन तो मनीस फायटर म्हणजे कितें हाजे भायर नाशिल्लो की फायटींग स्पिरीट आशिल्ली पूण दुसऱ्याच्या वेदने कडेन सुद्दां समरस जातालो. हांवें म्हणलां पिढी घडयली. लेखक हो खरो लेखक कोण आसता तो प्रेरणा दिता. प्रेरणा हो शब्द खूब म्हत्वाचो. उर्बा दिता प्रेरणा दिता आनी समाज घडयता आपल्या खातीर हें काम फुडें व्हरपाक. माधवी ताणें घडयलो सांगचे सर्वार्थान. माधवीची याद उसळल्यार कितें थरथरो कसो करता. माधवी हे आमचे सामकें म्हणजे एक धीर दिवपी एक कणकर हें आशिल्लें आमचें म्हणजे परत रवींद्र बाब एक देवळांत आसताले ते. रवींद्र बाब सतत ती सांजचो आतां रवींद्र बाब पासये करताले. हे जाल्यार माधवी घडयता तेन्ना कोंकणीक भाशाच ना म्हणटाले व्याकरणच ना म्हणटाले. तूं माधवी तेन्ना पुण्याक धरलें डेक्कन कॉलेजींत भाशाशास्त्र शिकपाक. कशें तरेन एक मनीस घडोवप भाशे खातीर. आनीक ते एकल्यान घडलें म्हणून ताणें येवन हांगासर खूब जाणां कडेन हें केलें जाणां प्रवृत्ती केलें की आमी भाशा अशी तरेची म्हूण धरपाक जाय. आनी भाशाशास्त्र म्हणटा तो एक विशय आमच्या हातूंत आयलो कोंकणी ताचे हातूंतल्यान आनी तें घडलें. आनी दुसरी गोश्ट हांव एक सांगपाक वतालें की कोंकणी प्रजेचो आवाजा वेळा तुमी फोटो जर पळयशात त्या फोटोन मॅक्झिमम हातून रवींद्र बाब आसा फोटो. आनी बायलांचो खास मोर्चा काडपाचो ठरयलो की जातलो करून बायलांचो मोर्चा इतलो लांब जालो त्या हाका. आनी फुडें कोण सगळ्यान फुडें रवींद्र बाब केळेकार बेजारा सगळी जाणटो मनीस. आनी अचूक त्या मोर्चांत लाठीचार्ज जालो. खंयच्यान तरी फातर शेवटा ताजी हें संशोधन कोण पळय करपाचें आसा आनी ते तुमी PhD केल्या की कोंकणी प्रजेच्या आवाजान फातर खंयच्यान आयलें काय म्हणून जाल्यार तो एक बरो विशय आसा तुमी करचोच म्हणटा. रवींद्र बाब जाल्यार सांगतलो आतां जाल्यार काड सोदून कोण तो निश्चेचे प्रश्न आसा थंयसर खबर आसा दिलीप तूं म्हाका परत हें जाय की समाज घडोवपाची खंयची प्रक्रिया संघर्ष कोंकणीक आतां रवींद्र गेल्या 10-12 वर्सां गेली कोंकणीक सगळें मेळ्ळा. सो ही जी पळय रायटर फायटरची पळय प्रक्रिया सुरू जातली ती आतां सोंपली. कोंकणीक सगळें मेळ्ळा आनी आतां सगळें शांत आतां सगळें फायदे घेवपाची सुरू जाल्यात काय रवींद्र केळकराची संघर्शाची प्रेरणा अजूनय उरल्या. रवींद्र बाबा कोंकणी हे साध्य नाशिल्लें रवींद्र केळकराचें ते साधन आशिल्लें. आमकां गोंय घडोवपाक जाय आनी गोंय उबारपाक जाय जाल्यार कोंकणीच एक साधन म्हणून वापरून शस्त्र म्हणून करपाक जाय. तुम्ही जर महाभारत जर सगळें वाचत रवींद्र बाबान बरयलें तें अनुसंजन वाचा किंवा तातूंत महाभारतांत कृष्णाची जी भुमिका आसा श्री कृष्णाची तातूंतली रणनिती ती प्रत्येक रणनिती रवींद्र केळेकारान आपल्या सगळ्या चळवळीच्या वापरिल्ली दिश्टी पडटा. हांव कोंकणी प्रजेच्या आवाजात सुरवातीक पासून ताजे बरोबर आशिल्लो. ताजे बरोबर न्ही जेन्ना जनता पार्टी गोंयांत जेन्ना फॉर्म केली तेन्ना पासून हांव रवींद्र बाबा बरोबर सामको लागशिल्ल्यान आशिल्लो. मोरारजी देसाय जॉर्ज फर्नांडीस हांचे सगळें राजकारण हांवें लागशिल्ल्यान पळयलां
आणि रवींद्र केळेकार त्या वेळाचे रणनीती कसो आखतालो आणि कितें कितें करतालो हे सगळें हांवें इतले बारकायेन पळयलां. आता हे बारकायेन कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक म्हजे भितर एक ग्रास्पिंग पावर आशिल्ली आणि हांव तें एक टिपतालो कसो हांव तें हें करून पळयतालो आणि त्या खातीर म्हाका प्रत्येक गजाल म्हाका आज ताजी याद जाता आणि हांव नोटींग करून दवरतालो. हांव डायरी बरोवपाक रवींद्र केळेकाराक लागून शिकलो. ज्या दिसा कितें घडटा तें हांव नोट करून दवरतालो आणि आज ते सगळें आसा. आणि आज जेन्ना हांव सगळें जनरेशन पळयता, आतां हांव कित्याक जावंक पावलो म्हणजे म्हाका खुबशी आशिल्ली. हांव 1.5 वर्स फिल्म इंडस्ट्रीन हांवें काडली. राईस करनाचे सगळ्या लोकां कडेन हांव सगळ्या कडेन हांव शिकून घेतले खूब गजाली. पूण हांव थंय उरलो ना, तगलो ना, कित्याक तेंचे ते भ्रश्टाचार करप्शन सगळें पळयलें. हांव परत गोंयांत आयलो. परत रवींद्र बाबाच्या चौक्यान सांपडलो. रवींद्र बाब लोकांक इतलो हें करतालो, उलयतालो. ताजे एक दीस म्हाका मागले एक जागा खातीर बरें म्हणून. हांवें एकांकिका धाडून दिली जागा खातीर आनी ती ताणें दवरली आनी छापूंकूच ना. हांवें रवींद्र बाबाक खरबरीत पत्र बरयलें. हांवें एकांकिका तुवें मागिल्ली ते परत धाडून दिली. तुवें ती छापली ना, छापपाची नासत जाल्यार परत कर. रोखडेच 2 दिसांनी ताजें म्हाका अंतर्देशीय पत्र पावलें. तुवें छाप किंवा परत कर हें तुवें बरयलां पळय, हांव दोनूय करिना, ती म्हजे कडेन राखून दवरता. आमकां सवलत, आमकां केन्ना वेळ केन्ना मेळटलो तें पळोवया आणि ताजेर सोपस्कार करून आणि 2 एकांकी हाडून दी, पुस्तक काडुया. तुका नोबेल प्रायज फावो हो ताजो शेवट. तातूंत तो चडसो मारतालो हें म्हाका कळटालें ताका. पूण हेका जो आतांच वयर सरता लेखक ताका नोबेल प्रायज तुका फावो म्हणून हांवें मानसीक दाखयलें तें पत्र, रवींद्र बाबाचें पत्र म्हणून ते छापय म्हणजे नाका, छापपाची गरज आसूया. तर अशी तरेन म्हणलें एकांकिका संग्रह. पूण तूं रवींद्र केळेकाराक इतलो लागीं, ताजो वैचारीक वारस स्वताक मानता, तुजें एकूय पुस्तक जात अशें काडूं ना. ताजे काडपाचे फाटले कारणां वेगवेगळी आसात. कित्याक त्या काळाचेर इतले व्हडले लेखक आशिल्ले, हेमा आशिल्ले, दामोदर मावज पुंडलीक नायक आशिल्लो, अशे तरेचे प्रकाश पाडगांवकर अशे कितले लेखक आशिल्ले. आनी त्या वेळाचे पुस्तकां काडप म्हणटात पळय ते सामकें लॉसान. विद्यार्थी चळवळींतल्यान भायर सरलो, राजनाय विद्यार्थी चळवळींतल्यान भायर सरलो, गोंयची विद्यार्थी चळवळ काबार जाली. आज खंयचोच विद्यार्थी चळवळींत म्हाका दिश्टी पडना. तो फकत सरकाराची बाबा कितें लाडली येवजण, सरकारी नोकरी, सरकारी हातून दिसता. आमी केन्नाच विचार केलो ना आनी तो विचार केलो ना म्हणून आज हांव दिलीप बोरकार जावंक पावलो. नाजाल्यार कोण जातलो आशिल्लो, गव्हर्मेंट सर्वंट जावंक पडटलो आशिल्लो. पाबलो नेरुदाक जेन्ना विचारलें तूं पाद्री कित्याक जावंक वचना म्हणून, हांव वचना म्हणून सांगलें, कित्याक म्हाका पाबलो नेरुदा जावंक जाता.